श्रेष्ठनो, तुमकां सगल्यांक पळोवन खुशाल जाता आनी मागीर मोगान तुमकां येवकार दिता. आनी कितें भाशेन हे नव्यानाचे मीस सगळे आमच्या आख्खे फिरगोशीन घरांनी पावूंक आमच्या मदें CCR TV आसा. तांचे वरवीं सगल्यांक हे वायच्या दिसाचो विशय आनी आयच्या दिसाची मागणी पावती आमी करतल्यो. अस्किरीत भाशेन हे मिसांत आमी हांचे पासत मागता. लिपोल्दीन वास आंबीन नवान तिच्या आत्म्या खातीर, काश्मीर दिसोसा जोसवाडांतलो ताच्या आत्म्या खातीर आनी मारिया दिसो फर्नांश पुरवरी तिच्या आत्म्या खातीर. तुवें देवान तांकां सासणाची संस्कार दिवंक आमी मागतल्यो. तेच बरोबर आयची नव्यानाची मांडावळ करूंक कितें भाशेन वावुरतात. जोसवाडो वाडे 4 पुरवरी 5 एका घोराब्याचेर कितें दुनिया देवान आपलो आशिर्वाद घालूंक भाग्यवन सेबास्टियानचे मजतीन सगळी पिडा रोग पयस जावं कितें भाशेन आमी ह्या समुदाया खातीरूय मागया. आनी भोव करून ह्या वर्साक मांडावळ करतात मायना तांचे खातीर दिसा दीस फुडें आमी मागतल्यो. आयज आमच्या मदें फादर डायलन आसा. कितें भाशेन उर्बेन म्हापसा इगर्जेन वावुरता. आयज तुमच्या नांवान हांव तांकां येवकार दिता. आनी कितें भाशेन आज ताच्या आमची मागणी देवा मुखार घालूंक आनी तेच बरोबर ह्या देवाचें उतर बारीकसाणेन आमच्या जिविताक लागता तशें पुरगटूंक तेच पवित्र आत्म्याची कृपा ताका मागया. Sorbis porazo porvo, sordongra poros forto, sorbis porace mondi, soglia poros forte, de macha dongra zoruya, tacha mondi razomoya. Macha dongra zoruya, tacha mondi razomoya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भुरग्यांनो आनी भावा भयणींनो, आमी क्रिस्तांव देखून आमी क्रिस्ताचे गोवाय. पाप साहेब फ्रांसीस एवांजलिस्ट गार्डियम ह्या दाखल्यांत 120 अंकांत बावतिस्मांत थावन आमी जेजूचे मिशनरीज म्हणटा. तशें जाल्यार आमी भुरगींच आसतना जेजूचे उर्बेवंत मिशनर जावंक गरजेचें. ताणें आमकां दर एकल्याक ल्हान आसतना मोगान वेंचून काडल्यान. त्याच पासत जेजू आमकां जोण एकल्याक म्हणटा, भुरग्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय. आयज जावन आसा भाग्यवन सेबास्त्यांवाच्या नव्यानाचो पयलो दीस. भाग्यवन सेबास्त्यांव जिवीतभर जेजूचो खरो आनी विस्वासी पाटलावदार जालो. ह्या मिसा बलिदानान भाग्यवन सेबास्त्यांवाचे मजतीन आमचीं भुरगीं जेजूचे खरे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय भुरग्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. जायते पावटी भुरगीं कशीं जेजूचे गोवाय जावंक आमी चुकल्या आनी वाडलेले कशीं आमच्या भुरग्यांक जेजूक गोवायकी दिवंक आमचो आदार फावो करचे पासत आमची जबाबदारी आमी बरे भाशेन पाडूंक ना. ह्या वेळार सगळीं आमचीं पातकां आमच्या मनांत हाडुया आनी देवाचें बोगसणें आमकां मागुया.
आनी कोणती काळजान बराबर म्हणुया हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया ह्या वेळार रोगीच रावन आमची मागणी आमची तेसावां आमच्यो गोरसो बागेवन सबास्त्यांक फुडें घालून देवा मुखार दवरुया सूर पदवेदार आनी भोव दयाळ बापा बागेवन सबास्त्यांव तुज्या रोग साक्षाक आपल्या कोश्टां वळवळ्यांचेर जोयत व्हरूंक तुवें कृपा दिली ताच्या जोयताचो दीस समोरमुख आमी तयार जातना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता आमी दुस्मानाच्या फासाचेर आनी थाळण्याचेर मोरो पुर्यान जोयतीवंत जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी भुरगो सामुएल इल्लेचे नदरे खाल सर्वेस्पराची सेवा कोत्तालो त्या काळार सर्वेस्पर मनशां कडेन उलयलोलो चडशें आयकूंक येनासलें दर्शनाय चडशीं मेळ नासलीं एक दीस एली आपले सदांचे सुवातेर आर पडलोलो आनी ताचे दोळे जेमेन भरमलेले देखून ताच्यान कांय पळोवंक जायनासलें देवाची पणटी वचून पालोवंक नासली आनी देवाची आग पेट दवरलोली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्रांत सामुएल न्हिदोन आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल ताणें जाप दिली हो पोले आसा आनी रोखडोच एलेशीं धांवून वचून ताणें म्हणलें हो पोले आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय एलीन म्हणलें हांवें तुका आपोवंक ना चल न्हिदूंक वच तो वचून न्हिदलो आनीक एक फावट सर्वेस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल तो उठलो आनी एलेशी वचून ताणें विचारलें हो पोले आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय पूण एलीन परतिपाल केलो म्हज्या पुता हांवें तुका आपोवंक ना चल न्हिदूंक वच सामुएल सर्वेस्पराक वचून वळखो नासलो कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कोलीत करूंक नासलें तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो तो उठलो आनी इल्लेशी वचून ताणें म्हणलें हो पोले आसा कित्याक म्हूण म्हाका आपयलाय सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कॉलोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें
चल न्हिदूंक वच आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल, सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोन वेताना सर्वेस्पर ताचे सवें आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सकल पडूंक दिनासलो. हे परी सामुएल देवाचो प्रवादी म्हूण आख्खें इस्रायल दान ते बेरशेबा पर्यंत वळखूंक पावले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, बापा हांव येतां तुजी खुशी करूंक येतां. म्हणया सोडली, बापा हांव येतां तुजी खुशी करूंक येतां. आशोन आशोन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर ओडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्यान देवांक भोसतल्या फितुर्ला बरोबर भोंवना तो खरेंच बागी. जबाब, बाबा हांव येतां तुजी खुशी करूंक येतां. योद आनी पेटोवन्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, ओ पोले हांव येतां. जबाब, बाबा हांव येतां तुजी खुशी करूंक हांव येतां. तुजे कुशेक हांवें पालो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान तुजे सुमर्तीचो हांव मोग कोत्तां. जबाब, बापा हांव येतां तुजी खुशी करूंक येतां. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेन हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब, बापा हांव येतां तुजी खुशी करूंक येतां. सूप वर्तमान सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. जेजू म्हणटा, म्हजीं मेंद्रां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो फाटलाव कोत्तात. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एकदां शिसांनी जेसूशी येवन विचारलें, स्वर्गाराज्यांत सगळ्यावन व्हड कोण? तेन्ना जेसून एका धाकट्या भुरग्याक आपणाशी हाडून ताका तांचे मदें उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां बरी जाल्या शिवाय स्वर्गाराज्यांत भितर सरचे नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्यां परी ल्हान करीत जाल्यार ती स्वर्गाराज्यांत सगळ्यावन व्हड.
जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी सगळीं पवित्र पुस्तक वाचपी. देवाचें उतर आमी जायते पावटी वाचलां. पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळ्ळां जेजू भुरग्यांचो जायतो मोग करतालो. जेन्ना आवय बापूय भुरग्यांक घेवन जेजू सरशीं आयले आनी शिस्त तांकां धांवडायताले, तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक पासून म्हणलें, भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक दियात, तांकां आडाय नाकात. सर्गीचें राज असल्यांचेंच. जेजू भुरग्यांक आपले खांकेंत घेवन तांकां खेळयतालो, तांकां शिकयतालो, तांकां आशिर्वाद दितालो. कित्याक जेजूक भुरग्यांचो खूब मोग. आयज जेजू ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसा आमच्या ल्हान सोपुल्ल्या भुरग्यांक कितें सांगता काय? आयज जेजू ल्हान सोपुल्ल्या भुरग्यांक म्हणटा, भुरग्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय. हो जावन आसा आयच्या सेवा धर्माचो विशय. जेन्ना हांव हो विशय नियाळटालो तेन्ना म्हज्या मनांत एक प्रश्न प्रसलो. आनी हो प्रश्न म्हणल्यार, सगळ्या सातां भक्तां मदें सगळ्या परस ल्हान भाग्यवंत कोण? हू इज द स्मॉलेस्ट सेंट एमंग ऑल द सेंट्स? आनी जेन्ना हांवें सोद केली तेन्ना म्हाका कळोन आयलें, सगळ्या भाग्यवंतां मदें सगळ्या परस 2 भाग्यवंत आसात. ल्हान ते, ल्हान भुरगीं तीं. भाग्यवंत फ्रांसिस्को आनी भाग्यवंत जासिंता. ती जावन आसात सगळ्या सातां भक्तां मदें ल्हान भुरगीं सांत. आमी जाणाव फातिमा गांवांत आंकवार मारिया तेगा भुरग्यांक दिसती पडली. पयलें जावन आसलें लुसिया, दुसरो जावन आसलो फ्रांसिस्को, तिसरें जावन आसलें जासिंता. लुसिया ह्या भुरग्याक जिविताची 90 आनी 7 वर्सां फावो जालीं. 90 आनी 7 वर्सांचेर लुसिया सोंपलें आनी भाग्यवंत जालें. पूण फ्रांसिस्को आनी जासिंता हीं दोगांय भुरगेच पिरायेर मरून गेलीं, सोंपलीं. पूण देवान तांकां भाग्यवंतांचो मुकूट फावो केलो. पवित्र सोबेन तांकां सांत म्हूण परगट केली. भाग्यवंत फ्रांसिस्कोंत ताका आसलीं फकत 10 वर्सां आनी भाग्यवंत जासिंताक आसलीं फकत 9 वर्सां. भाग्यवंत फ्रांसिस्कोन 10 वर्सांचेर आनी भाग्यवंत जासिंतान 9 वर्सांचेर भाग्यवंतपण जोडून घेतलें जाल्यार आमकां देव इतलीं वर्सां दिता, आमचे लागीं जायना काय? आयज भाग्यवंत फ्रांसिस्को आनी भाग्यवंत जासिंता आमकां सगळ्यांक देख दितात आनी म्हणटात, भुरग्यांनो, तुमच्यानूय सांत जावंक जाता. भुरग्यांनो, तुमच्यांनी भाग्यवंत जावंक जातात. जाल्यार भुरगीं कशीं आमी भाग्यवंत जावंक, सांत जावंक वावुरतात काय? देवा मुखार व्हड जावंक आमचें मन काय? वो संवसारांतूच व्हड जावंक आमची कशी? संवसारांत व्हड जावंक आमचें मन जाल्यार आमी संवसाराचींच मनशां कशीं जियेतलीं, संवसाराचींच भुरगीं कशीं आमचें जिवीत जातलें. पूण देवा मुखार जोरी व्हड जावंक आमचें मन जाल्यार आमचें जिवीत आमी जेजू भाशेन आमी करूंक पावतलीं.
आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय? आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां देव सामुएलाक आपयता, देव सामुएलाक उलो करता आनी एली देव मंदिरांत आसलो आनी थंयसर ताका कळ्ळें सामुएलाक देव आपयता आनी तेन्ना एलीन सामुएलाक सांगलें आतां वच न्हिद, आनीक एक पावट तुका कोणें उलो मारलो जाल्यार अशें म्हूण उलोय सुमया तुजो चाकोर आयकता. देव भुरग्याक आपयता कित्याक सामुएल जेन्ना ताका आपोवणें आयलें तेन्ना तो भुरगो आसलो. देव भुरग्यांक आपयता जाय तें करूंक. आनी आयज देव भुरग्यांक म्हणटा तुमी म्हजे गोवाय. दुसऱ्या उतरांनी देव भुरग्यांक आपले गोवाय जावंक आमंत्रण दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां शीस जेजू सरशीं येतात आनी जेजूक विचारतात स्वर्गा राज्यांत सगळ्याहून व्हड कोण? आनी जेजू एका भुरग्याक तांचे मदें हाडटा, भुरग्याक तांचे मदें उबो करता आनी म्हणटा जो कोण ह्या भुरग्या भाशेन जाता, जो कोण ह्या भुरग्या भाशेन ल्हान जिवीत जियेता तो स्वर्गार व्हड. जेजूचे शीस केदे म्हूण व्हडले. उत्तर पिरायेर थोडे पावलेले, थोडे नुस्त्या मारपी रांपोणकार, थोडे दंड वसूलदार आनी दुसऱ्यांचो दुसरो हेर वावर आसलो. येद्या व्हडल्या मनशांक तो भुरग्याची देख दिता आनी म्हणटा ह्या भुरग्या भाशेन जायात आनी फकत जेन्ना ह्या भुरग्या भाशेन तुमी जातल्यात, ल्हान जिवीत खालती जिवीत तुमचें जातलें, तेन्ना तुमी स्वर्गार व्हड जावंक पावतले. जाल्यार आयज आमकां सगल्यांक आनी खेरीत भाशेन भुरग्यांक देव कितें सांगता काय? पयलो संदेश आमच्या भुरग्यांक जावन आसा भुरग्यानो आवय बापायक मान रेस्पेद दिवचो. आतां आवय बापूय एकूच कंप्लेन करतात आमचीं भुरगीं आमकां आयकनात, आमचीं भुरगीं आमकां मान रेस्पेद दिनात. एकूच कंप्लेन आवय बापायची. जाल्यार भुरग्यानो तुमी जरी तर जेजूचे गोवाय जातले जाल्यार आवय बापायक मानान रेस्पेतान लेखचें. आवय बापूय कितें सांगतात तें तुमी आयकुचें, कित्याक आवय बापूय परस तुमी व्हड न्हय. तुमी आवय बापायक जल्म दिवंक ना, आवय बापायनी तुमकां जल्म दिला. तुमचे परस आवय बापूय जिविताचें शिकवण तांणी चड घेतल्या. ह्या पासत कितें बरें कितें वायट तें आवय बापूय जाणात आनी तुमकां बरी वाट दाखोवंक तांकां नेमल्यात. आनी ह्या खातीर भुरग्यानो तुमी जेजूचे गोवाय जातलेच जाल्यार आवय बापायचें आयकुचें, तांकां मान रेस्पेद दिवचो. दुसरे सुवातेर जरी तर भुरगीं कशीं तुमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतलीं जाल्यार उजवाडाचो रस्तो चलचो आनी जिवीत नितोड सांबाळचें. जेन्ना आमी बावतिस्म घेतलोलो आमकां जेजूचो उजवाड पास्कांचे वातींतल्यान फावो जाल्लो. आमच्या कपलाचेर उदक घातलेलें, आमच्या ओड्ड्याचेर तेल लायलेलें, आमकां धवी न्हेसोवन फावो केल्ली. जेजून आपलो आत्मो आमकां फावो केला. जेजून आमकां मूळ पातकांतलीं धुवन काडल्यात. जेजून आमकां आत्मीक गोठाय दिल्या. संस्कारा उदेशी तो आमकां कुरपा दिता. जाल्यार जेजूचो उजवाड आमी घेतला म्हूण आमी जेजूच्या उजवाडान जिवंक जाय, उजवाडाचें आमचें जिवीत जावंक जाय आनी धवे न्हेसणे भाशेन आमचें जिवीत नितोड निर्मळ सांबाळूंक जाय. भुरगीं कशीं देंवचार भुरग्यांक चड ताळणेंत घालता जाल्यार भुरगीं कशीं आमी चड ह्या सैतानाक हारोवंक आमी वावुरची गरज. भुरग्यानो ताळण्यो जायत्यो येतल्यो पूण ताळण्याचेर
आमी झुजता तेन्ना आमचें जिवीत जेजूच्या उजवाडान आमी जियेतले आमचें जिवीत नितोळ निर्मळ आमी सांबाळूंक पावतलीं आनी तेन्नाच जेजूचे गोवाय आमी जावंक पावतलीं. आनी तिसरे सुवातेर भुरगीं कशीं आमी देवाचें उतर वाचची गरज. आमच्या घरांनी जरी तर आमी पळयलें कोण देवाचें उतर वाचता, जायते पावटी फकत वाडलेलींच देवाचें उतर वाचतात. आमच्या भुरग्यांक देवाचें उतर वाचूंक शिकयात, कित्याक फुडाराक देवाचें उतर ह्या भुरग्यांनी वाचूंक जाय. आतां जरी तर केन्नाय भुरग्यांक सांगलें हांगासर येवन वाचात, देवाचें उतर परगटात, भुरग्यां लागीं जायना. आतांच्या भुरग्यां लागीं तांच्या हातांनी मोबायल आमी पळयतात. घरांत आसतना भुरग्यांच्या हातांनी रिमोट, टीव्हीचो रिमोट कंट्रोल आमी पळयता. मगर बाबा भयणानो, भुरग्यांच्या हातांत मोबायलूच दिल्यार पुरोना. भुरग्यांच्या हातांत तो टीव्हीचो रिमोट आसल्यारूच पुरोना. भुरग्यांच्या हातांत आमी पवित्र पुस्तक घालूंक जाय, कित्याक भुरग्यांनी फुडाराक हें पवित्र पुस्तक सांगता, जेजू सांगता तसलें जिवीत तांणी करूंक जाय. आनी अशें ती करतात तेन्ना जेजूचे गोवाय ती जावंक पावतात. आनी हे भाशेन आमी वाडलोलीं कशीं आमच्या भुरग्यांक जेजूचे गोवाय जावंक आमी आदार दिवंक पावतलीं. तर मोगाड भावां भयणानो आनी खेरीत भाशेन भुरग्यांनो, जेजू भुरगे पिरायेर आसतना वाडलो, देवाचे कृपेन वाडलो, जाणवायेन वाडलो, देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान तो जियेलो. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं कशीं जाणवायेन पिरायेन वाडटना देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जिवंक आनी हे भाशेन जेजूचे नीज अखंड खालचीदार गोवाय जावंक आमकां आदार आनी कृपा ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. उबी रावया. आनी सगळीं ह्या वेळार आमची मागणी आनी गोरसो त्याच देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचें जिवीत नियाळून आमी जेजू सारकें आपलें जिवीत मांडून हाडूंक दुसऱ्यांक ते जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेचे सेवे पासत निस्वार्थीपणी वावरून देवाचे काकुतीचे खरे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमकां सगल्यांक भुरगींच आसतना जेजून वेंचून काडल्यात. तो ताच्या अनुभवान दिसान दीस वाडूंक आनी बागीवन सेबास्तेवाचे मजतीन बरीं क्रिस्तांवां आमी जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमी भुरग्यांनी सगळे सुवातेर आमच्या ल्हान साद्या जिविता उद्देशी जेजूक गोवाय दिवंक आनी देवाचें राज आमच्या जिविताचे परगटणे वरवीं संवसारांत हाडूंक बापाची कृपा भुरग्यांक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आज ह्या नोवेनाची मांदावळ करूंक जोसवाडो, वाडें 4, पर्वरी 5 वावुरल्यान ह्या समुदायाच्या कुटुंबांचेर खेरीत विंचून काडलेलो आशिर्वाद आसूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जायतीं आमचीं भुरगीं देवाच्या मोड्यांत वावर करूंक आशेतात.
पाद्री जावंक माद्री जावंक तांचो आवडो आवय बापायनी तांकां आदार दिवंक तांकां मार्गदर्शन दिवंक देवान जें आपोणें तांच्या काळजांत घातलां तें आपोणें तांणी शिंपूंक तांकांय देवाची कृपा मागुया. बोसुर्गींच्या बापा भुरग्यां पासत आनी आम्हा सगल्यां खातीर केल्ली ही मागणी तूं स्विकार कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमचे दोनांत बारून सर्वेस्पराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरून उडोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको आमचो बोरू ओपुया. दोनया तुझ्याच बरेपणा आठा उड्या सोऱ्या दाना साथी रोखडी सादा आमकां जिवीत दिवपी काना पिना. आमचे दोनांत बारून सर्वेस्परा भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरून पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको आमचो बोरू ओपुया. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आत्मीक सुविचार आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कोर. भाग्योन साबास्त्यांव तुज्या भोगताचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासलें की ह्या मोगाचें बलिदान ताणें आपले कुडीच्या सगल्या वळवळ्यांचेर जोयत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं ओतरेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशी आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन साबास्त्यांव तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पुरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय. आनी अशें ताचें असोगतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सोपुर्नायेन पोरजोळायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती पोरगोडटा. Povit, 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 Dolboraco सर्वेस्पर तूं, Surgani sosa, volia tucia wojbowa. Usorgi tuka zoj zoj, सर्वेस्परा चिनावी, eta takazuj. Usorgi tuka zoj zoj. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं
ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो घुट पोरगोटुया. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतो. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली चपोवीत सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुसे, बागयोन जुजेवास, बागयोन सेबास्त्याव, बागयोन दोन दुतां आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वोंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी सगळीं जावन आसात देवाचीं भुरगीं. तो जावन आसा आमचो बापूय, तो जावन आसा आमचो बाप. जेजून आमकां शिकयलां ते पोरमोणे ह्याच आमच्या बापायक बाप म्हूण उलो करून सगळीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवनाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आनी कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी हातूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. हो जाण आसा जेजू जाणें भुरग्यांचो जायतो मोग केलो आनी भुरग्यांक तो आपले गोवाय जावंक आयज उलो करता. आमी जावन आसात ह्याच जेजूची भाव भयणां ह्या जेजूक सांगाता घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगलीं सुबाकी सुम्या तुवें म्हजी भितर चलोवचें म्हाका फावना. तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळची. आमची मोदल्या कोणा कोणाक तान लागल्या आत्मो आमचो सुखोन जावन गेला. आमची मोदल्या कोणा कोणाक तान लागल्या आत्मो सुखोन जावन गेला. आमचो आत्मो ताणेला देवा ताणेला. आमचे काळीज ओद्रेता देवा ओद्रेता. आमचो आत्मो ताणेला आमचे काळीज ओद्रेता देवा ओद्रेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्योन साबास्त्यांव तुज्या भोक्तिवंत रोग साक्षाक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोर्नांत जोयतीवंत तुवें केलोय. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोट आनी जोयतीवंत कोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Jesus, only with me, केले तुझ्या मोगान, तुका आमच्या भावान, गोवाय दिली रोकान. तुझे भावार धरून, तुझे विश्वास ठेवून, रोग भरून बोलां, तुका रावलो चिंतून. आमचे भाशेन वचून, बोल बोल काळजी जालो, तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका तिरान बोलोवन, भायल्यान जोरूय दुस्मान, दारून जालें जिखलो, तोरूय आमच्या भावान, सोयता बावटो मेलो, ताच्या सोयतान जेजू, तुझे सोयतून फावता, देखून तुझी पोरसून, तुझी कीर्ती गायता. आमेन. भाग्योन सबस्त्यांव आमचे पासत विनोदी कोर. जेजू ख्रिस्ता प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, भाग्योन सबास्त्यावान तुज्या रोग साक्षान बें धरीन आसतना आपलो भावार्थ पोरगोट उचाल्लो आनी दोगदावण्यांक सांपडलेल्या आपल्या भावां भयणांक भावार्थांत थीर रावंक धीर दिलो. ही पोरजोळी ती देख आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून ताची परब समोरमूक आमी तयार जातना खऱ्या भावार्थांत थीर रावंक आनी मनशाचें आज्ञा परोस तुज्यो आज्ञा पाडूंक तुजी बोळादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय. भाग्योन साबास्त्यांचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो मानव गावया. San Sebastián Bogdanoyana, Wojzacia Wojza, Onimola,
San Sebastián, Moisaच्या मोइसा पोनी मोला देवाला